त्रास जावचे न्ही म्हणून. मागीर वन्स मॉन्सून is over तें प्रॉपर हॉट मिक्सिंग जातलो. पूण सिमेंट जर घातलें जाल्यार ते म्हाका दिसता 2-3 म्हयने ते सिमेंटाक काय कॉन्क्रीट, ते सिमेंट म्हणल्यार कॉन्क्रीट, ते पयलो आसलो कॉन्क्रीट मिक्सर येवन थंय कंटिन्युअसली ते बरी जाता. सो आमचो एकूच हेतू आसा की लोकांक त्रास जावचे न्ही, ताका लागून कॉन्क्रीट घालून आतां आमी 1-2-3 म्हयन्यांक लागून तो टेंपररी सोल्युशन काडलेलें आसा. आनी एक सांगीत आसा गजाल की जर उदक, लायट आनी तो रस्तो जो आसा इशू जर सॉर्ट आवट करतले, इम्पॉर्टंटली उदकाचो आनी लायटीचो जो त्या सायडीन रेस मागस निल्ला भागानूय आसा आनी ह्या सायडीन सालिगांव, सांगोल्डा ह्याय भागाक लागता, पिलेन भागाक मेजर तो हे लागता. ताका लागून 15 MLD plant येवपाचो गरजेचो आसा. आनी 15 MLD plant आयलो म्हणून जायना, ताची पायपलायन आहा ती गांवांत सगळ्याक पावोवंक जाय. OHR tank आसा, ज्यो टाकयो उदकाच्यो आसा, सगळ्या कडेन उदक पावोवपाक जाय. आनी ते जर करतलो जाल्यार pipeline, laying of pipeline important सामकें. आत्तां आमी सकाळीं हांव आनी आमचो ZP त्या वाठारांतल्यान येताले, जे सबस्टेशनाचे टावर्स आसा ते वायरी ऑलरेडी ओडून तेंच्यांनी चालू करून ऑलमोस्ट पर्रा क्रॉस जालेले आसा. सो म्हाका दिसता हे सगळो फायदो आसा फुडलो फुडें सगळो आमच्या गांवांक, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक, आमच्या नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमकां सगळ्यांक जातलो. सो ताका लागून जे म्हणजे जर कितें काम करतलो थोडेशे त्रास जाता वापरते लागून म्हणटा, पूण आमी जाता इतले म्हणजे उपाय आतां डांबर ना जाल्यार कॉन्क्रीट घालून सो कितें तरी उपाय करून आमकां हें केलां. तुमी मुद्दम वता आसतना जर पळयत जाल्यार स्ट्रेचांतल्यान जर तुमी गेले जाल्यार तुमकां दिसूंक येतलें की तो स्ट्रेच आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ते कॉन्क्रिटींग चालू आसा. काँग्रेसीन तो मोर्चा व्हरच्या पयलीं पावस पडला त्या कारणान डांबर जायना, सो सकाळींच आमी कॉन्क्रिटींग स्टार्ट केलेलें. म्हणजे एक दीस पयलीं एका प्रिपेर करचें पडटा, एक दीस पयलीं सगळें मटेरियल डंप केलें आनी कालच्यान ऑलरेडी कॉन्क्रीट घालून स्टार्ट केलें आमी. फक्त पावसान तो रोड म्हणजे डांबर तो पिड्ड्यार जावचो न्ही म्हणून, सो ताका लागून आमी ऑलरेडी म्हणजे आमकां सांगपाची गरज ना, आमी ऑलरेडी we are responsible. आमची पंचायत, सालिगांव पंचायत तेय काम करता, डेप्युटी सरपंच उत्कर्षा ते जाल्यार अक्षरशा सायडीर उबे रावन हे कंटिन्युअसली थंय काम करीत आसा. तो पंचायत स्टाफ, म्हाज्या ऑफिसांतलो स्टाफ उबे रावन मॉनिटर करता. आमचे PI पयलींचे आशिल्ले म्हाजीक आतां मिलीन आयिल्लो आसा, तो तेजो स्टाफ घालून म्हणजे लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून हे कंटिन्युअसली सगळे एकठांय येवन युनायटेडली आमकां खरेंच आमी रिस्पॉन्सिबल पिपल आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आमी हें काम करीत आसा. कॉन्क्रिटींग ऑलरेडी स्टार्ट जाला, फुडलो जो स्ट्रेच जालो कॉन्क्रीट कवर जातकूच आमी थंयच्यान फुडलो एंटायर स्ट्रेच आसा अप टू टेम्पल आमी थंय पेवर्स घालता. तो पेवर्स घातले जाल्यार पावस म्हणजे येवं कितें येवं कांय ना, कित्याक लास्ट टायम आमकां पावसान त्रास जाताले आमी पेवर्स घातले. अरावंड 2000 स्क्वेअर मिटर पेवर्स आमी ऑलरेडी आतां स्टार्ट करता.